नुस्तेमारी बंदी सोपपाची आसा, मात पारंपारीक नुस्तेमाऱ्यांनी 5 दीस आदींच कोलवा दर्यांत आपली व्हडी व्हरून रापण मारली. आनी अजापाची गजाल म्हटल्यार नुस्तेकारांक आयज मेरेन केन्नाच मेळूंक ना इतली सुंगटां पयल्याच रापणेक लागली. नुस्तेकारांक हेच्या पयलीं केन्नाच इतली सुंगटां रापणेक लागूंक नासली. नुस्तेमारी बंदी आसा, 5 दीस सोंपपाची आसा आनी नुस्तेमारी सुरू जावपाची आसा 5 दिसांनी. पूण नुस्तेमारांनी 5 दीस पयलींच जेन्ना रापण आपली दर्यांत मारली त्या वेळार ही सुंगटां तुमी पळोवपाक मेळटा, कशी घसघशीत सुंगटां तेंच्या रापणेक लागलेली आसा. भरघोस मोठी जाड सुंगटां केन्नाच लागूंक नासलेली इतकी सुंगटां तेंच्या रापणेक लागली. पळयात. सायकेन चड सुंगट, सायकेन जायना ते भाशेन सुंगट, लोकांगेर झाड पिंजवली आनी ओजान दुसरी पात दुकोवन धाड हितू सुंगट हाडला. सायकेन चड आमकां दुखो तुका सायकेन चड म्हूण कितें म्हगे धांपूण पिंजली. धांपूण पिंजोनूय म्हाका देवान दिलां आनी देवा घारकां आनी समेस्तांकूय मेळ्ळ्या पुरो. आनी हेस को सुंगट हांवें म्हगे जल्म मात चलना आतां म्हाका 50 वर्सां जालीं. पूण हेस कोन बाबा सगळ्यांक मेळो आनी देवान सगळ्यांक हुशार केल्या पुरो.